हॅलो एवरीवन, कशी आसात सगळी? होप यू ऑल आर डुईंग वेल. सो फर्स्ट हांवें वॉयस ओवर करपाक चिंतूना बट आमचे घरा सायडीन जशें की आयस फॅक्ट्री आसा तेजोच सावंड चड येता आसलो. सो जे कितले हांवें वॉयस रेकॉर्ड केल्ले ते सगळे हांवें कट आवट केला. सो हांगा हांव तुमकां दाखयता आसा केरला मसाला जे हांवें वचून हाडलेले. फर्स्ट टायम हांव ट्राय करता केरला स्टायल ऑफ मेन्यू. हांवें लायफान केन्नाय केरला स्टायल ऑफ मेन्यू ट्राय करूं ना. सो हांवें बिरयानी मसाला आनी चिकन मसाला हाडलेले म्हाका फ्लेवर आनी तेजो टेस्ट पळोवपा खातीर. आनी हांव तुमकां सांगता की हे जे केरला मसाला आसा म्हाका दिसता खूब टेस्टी आसा आनी इवन खुबशे लोकांक केरला फूड खूब आवडटा. सो इवन म्हाका बी तेमचो फूड खूब आवडटा. सो हांव हांगा करता आसा चिकन बिरयानी. अगेन चिकन बिरयानी, सॉरी फॉर वेजिटेरियन्स. सो जे कोणाक नॉन वेज आवडना तेमी स्कीप करा. हांवें हांगा केरला स्टायल करता म्हणटकच उदक गरम जावपाक दवरलेलें आनी ताजे उपरांत ड्राय लीफ जे गरम मसालो पान आसता ती, लवंग, काळी मिरी, साई जिरा, ब्लॅक पेपर, स्टार इतले सगळे घातले हांवें. आनी ते घातले नंतर हांवें रायस सोक करून दवरलेले हाफ एन आवरार. सो तेय घातले उदक गरम जाले उपरांत. आनी हांव आतां कितें सांगता आसा म्हटल्यार हांगा की म्हागेलो स्कीन केअर मॉर्निंग आजून स्टार्ट करूं ना म्हटल्यार हांवें स्किनाक कांयच लावूना. सो तेंच सांगता आसा की हांव फेसाक कांयच आजून लावूना. बट हेजे उपरांत हांवें गेल्ले कित्याक हांव रायस दवरिल्ले. बिरयानीक मातसो टायम लागता तेज्या खातीर हांवें हें केलें. आनी हांगा म्हाजो माजर जो आसा हो सतयता म्हाका जेन्नाय हांव तेजे फुड्यान येता ताका कितें ना कितें जायत ना म्हागे पांयाक घास मारतलो अशेंच कितें तरी करत रावता तो. आनी म्हाजे कडेन तोच म्हणून न्ही, म्हाजे कडेन खूब पॅट्स आसा. खूब पॅट्स म्हटल्यार की हो टोटूल, हेका आमी टोटूल म्हणून आपयता. आनी हो सामको मस्तो, खूब मस्ती जाला तो. आनी ताका हांवें हेज्यान व्हडलें बॉक्स सुद्दां हाडला पूण तितून तें रावपाक सोदना. कित्याक म्हणून म्हाका खबर ना बट हितूनूच चड तो कम्फर्टेबल आसा. सो हांवें ताका चडशें हितूनूच दवरता. मातशें इग्नोर करा, आयज म्हाका उदक क्लीन करपाकूच जाय पूण सकाळीं मातशें उदक थंड आसता त्या कारणाक लागून हांव सकाळीं तें उदक चेंज करना. आनी हो आसा म्हाजो धाकटोसो एक्वेरियम. 4च नुस्तें आसा, चड ना. आनी ही आतां पयलीं एकच आशिल्ली. हांव पयलीं तेज्यान पयलीं तर खूब फिशीस हाडून घालता आशिल्ले बट हे फावटी हांवें डिसायड केलें की हांव चड हाडून घालपाना म्हणून. 4च आसा आनी तें उदकूय क्लीन उरता, डर्टी जायना, कांय ना. सो ते एक रिजना खातीर. आनी हांगा पळोवंक शकता की रायस जाल्ले. सो एज युजल बिरयानी रायस कुक्ड जाले उपरांत हांव येयलें स्कीन केअर करपाक. सकाळीं आफ्टर शावर हांव सदांच स्कीन केअर करता, अशें ना की हांव स्कीप करता. आनी लिपस्टिका बद्दल हांव सांगता आशिल्लें, कोणा लिपस्टीक लावपाक खूब आवडटा डेली बेसार, लेट मी नो इन द कमेंट सेशन. आनी हांव फोन म्हाज्या हातीन घेतलेले रिजन काव्या म्हणून म्हागे भयणीले फ्रेंड तेणें म्हाका कमेंट केल्ले. सो थँक्यू काव्या, तुवें म्हाका कमेंट केल्लें म्हणून. आनी हॅप्पी की तूं म्हागे व्हिडिओ पळयता. सो थँक्यू सो मच काव्या पै. सो म्हाका तेगें नांव याद येवना तेजे खातीर हांवें फोन घेतलेले. आनी आतां आसा बिरयानीचे रायस तरी रेडी जाला बट हांवें आजून चिकन हाडूना. दॅट वॉज द मोस्ट फनियस्ट थिंग. सो आतां हांव वयतलें चिकन हाडपाक आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो बाय. आतां नेक्स्ट हांवें कितें केलें, हाफ ऑनियन्स फ्राय करून घेतला आनी हाफ तशेंच दवरला. हांव केरला स्टायलान करता म्हणटकच मातशें तशेंच दवरलें हांवें. आनी हांगा कितें केलें, 3 टेबल स्पून ऑफ घी आनी तितून हांवें काजू, किशमिश, बदाम इतले घालून फ्राय केले. आनी ताजे उपरांत हांवें ऑयल घातलें. ऑयल घालून ऑनियन आनी होल स्पायसीस घेतला जशे की वेलची आनी स्टार आनी लवंग, ब्लॅक पेपर ही सगळी बरी फ्राय करून घेतला. स्लीम आसा, फ्लेम हाय दवरूना. मागीर ऑनियन घातले हांवें. जे हाफ ऑनियन सेपरेट काडून दवरिल्ले ते ऑनियन आतां हांवें ॲड केला. आनी ते गोंयान गरमी खूब जाला. ओके, सो हांव बरें फ्राय करून घेता आसा.
म्हळ्यार सामको ब्रावन करना हां, सॉफ्ट जावपा मातशें. तेजे उपरांत हांवें 2 ग्रीन चिली स्प्लीट केला आनी मातशें मीठ घातला ताकी ऑनियन्स बेगीन फ्राय जावं. आनी टमाट 2 टमाट घातला हांव ऑलमोस्ट हाफ kg रायस, हाफ kg चिकन यूज करता सा इक्वल क्वॉन्टिटी घातला हांवें. आनी ताजे उपरांत जिंजर गार्लीक पेस्ट तुमचे कडेन सपोज घरान केल्ले आसा जाल्यार बेस्ट की जिंजर गार्लीक पेस्ट घरान केल्ले ते घाला. आनी ताजे उपरांत हांवें चिकन जे बिरयानी पीसीस केल्ले ते घातले, हल्दी पावडर घातला आनी तेमचो हाडलो तो इस्टर्न गरम मसाला ते सोडून बाकी कसलोय मसाला तितून एडड ना. आनी हांव ते कूक करून घेतले आनी ताजे उपरांत तो बरो सॉफ्ट जाले उपरांत सेमी कुक्ड म्हटल्यार ऑलमोस्ट 80% चिकनूय जाला आनी 80% रायस सुद्दां कुक्ड जाला. जस्ट 20% रिमेनींग आशिल्लें आनी हांवें पुदिना घातला तेजे वयल्यान आनी फ्रायड ऑनियन्स घातला जे सेपरेट काडून दवरिल्ले ते. आनी ते सगळे घातले उपरांत हांवें रायस लेयरींग करूना सकयल चिकन घातले, वयर रायस घातले आनी फक्त 20 मिनटां स्लिमाचेर दवरले आनी देन द बिरयानी इज डन. ओके. आनी तेजे उपरांत ऑनियन जे बाकी उरलेले ते आनी हे काजू बादाम बी ते सगळे घातले आनी स्लिमाचेर दवरिल्ले डन. आनी एक क्विक चिकन करी तेय केरला स्टायलान केला हांवें. रेसिपी नेक्स्ट टायम तुमचे वांगडा शेअर करतले. सो हे इतले जाता म्हटल्यार 3 ऑलमोस्ट 2 o'clock जाल्ले. हय. सो लेट्स चेक आउट. सो पळोवंक शकता की इट्स लुकींग यम. कोणाक बिरयानी लायक म्हाका कमेंट सेक्शनान कमेंट करा, लेट मी नो. आनी कोण वेजिटेरियन आसा तेमकां तरी सॉरी हांवें नॉनवेज केला म्हणून चिकन. आयज थोडी लोक खायना, ट्युजडे खुबशे लोक खायनात आनी हांगा पळोवंक शकता की एक सुद्दां शिताचो दानो जो आसा तो कुडको सुद्दां जावना. हांवें हाफ एन आवर सोक करून दवरिल्ले आनी वो खंयचोय ब्रँडाचो रायस न्ही, वो हांवें सादो रायस घेतला आनी हो आसा मागीर लंच. रायता, बिरयानी and धाकटोसो पीस ऑमलेट आनी ग्रेवी. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. आनी जे कोणाक म्हागे चॅनल आवडटा डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल, डू लायक, डू कमेंट, डू शेअर इन द कमेंट सेशन. थँक यू ऑल फॉर वॉचिंग. लव यू ऑल. बाय. टेक केअर.